एसेंब्लींनी माविन गुदीनं सांगता मिटर पळय बसयला तो आपल्याक तेजो फायदो ना आनी म्हणजे गव्हर्मेंटाकूय तेजो फायदो ना. हायकोर्टाच्या ऑर्डर प्रमाणे की मिटर बसोवचो अशें जालें. हायकोर्टान पूण असो म्हणूंक ना की 11,000 ताका फारीक करूंक जाय, परत रिन्यूवल करूंक जाय. तुम्ही तो मिटर बसोवपाक केला 2,500 मिटर 11,000 तो घेतला कंपनी कडसून. म्हणजे हो फायदो कोणा? हो एकाच न्हू. हो माविन गुदिनान आपल्याक फायदो जावंक जाय म्हणून ज्या कंपनी कडसून घेतला 2,500 मिटर तेणे 11,000 रुपयांक घेतला. तो एक तेणे व्हडलो घोटाळो केला आनी एपाचो पळय करता थंय तो घोटाळे करता. सगळ्या बातून तो माविन गुदिनो घोटाळे करता आणि सांगता तेजो आपल्याक फायदो ना. अरे तुका फायदो ना जाल्यार हायकोर्टान सांगला प्रत्येकान तो मिटर खंयसून हाडून बसयना काय. तुवें जबरदस्ती केला तो कसो होच घेवंक जाय आनी तोच घेवंक जाय आनी तो मिटर घेतल्या उपरांत तुका कोर्टाच्या ऑर्डरा प्रमाणे धाकून दवर म्हटला कोर्टान. हां लोकांचे तुका खबर आहा ते सगळे धाकून दवरलेल्या मिटराचो कांय फायदो ना. रिन्यूवल करपाक जाय तो करपाक जाय. दुसरी गजाल लोक कितें करता खबर आहा हांगासून जर एअरपोर्टार वचपाक जाय पण हांगासर दाबोली जाल्यार मिटर ऑन कर म्हणटा. मिटर ऑन करतकूच 3,000 4,000 हे तुका ते 4,000 अशें म्हणटा. म्हाका तूं सांग मागीर त्या मिटराचे ते लोक कितें करता 1,500 अशें उडयता ड्रायव्हराच्या हातीन आनी एअरपोर्टार टॉप करून भितर वयता. एअरपोर्ट गाडी थंयसर धरून लोक ड्रायव्हर झगडोंक वयता. झगडोंक वचूंक ना कोणूच वचना. पाड पडो म्हणून वग्गी घेतात आनी घरा कडेन येतात. हे तांकां फायदो ना. हे मिटर पळय तुवें घातला तो तुवें तुज्या फायद्याक घातला. कोर्टान सांगलेले घेतूय बी नाका. 11,000 कित्याक घेतले? रिन्यूवलूय बी आहा ताका. मागीर ते रिन्यूवल करतना तरी कमी कर. थंय तुजें कांय ना तेंय तुज्या हातीन सगळें जाता. तो मिटराचो कोणाक उपयोग ना. लोकांनी धापून दवरलेले आसा. आंग बरें काडपाक आसा माविन गुदिनो न्हू आंग बरें काडटा. सगळे दाबोलीचे पाड पडला. रस्ते आतां पळय रस्ते पळय इन्शुरन्स लोक सगळे भरतात पण लोकांचे हातपाय मोडटा तेन्ना तांकां कांय फायदो आसना. बारीकशे हेतून लोकांक त्रास जाता. झेत व्हडले उलयलो तो माविन गुदिनो की आपल्याक फायदो ना गव्हर्मेंटाक फायदो ना हें करा. तूं कोर्टान घाल मरे तर तूं कोर्टान घाल की आमकां फायदो नासलेले आमी कित्याक बसोवचे लोकांक आमी त्रास कित्याक करपाचे. थंय तुवें एक्सेप्ट केलें खंयचे तरी कंपनी कडेन मिली भगत केले तुवें आनी 2,500 तुवें 11,000 केले. तो व्हडलो स्कॅम करूंक ना. ते बी सांग मरे कितें केला ते कसो तुका फायदो आसा तें सांग. फायदो ना म्हणून आंग काडून घेवं नाका. भुरग्यांची चेड्यांची युथांची तुवें वाट लावन दवरल्या आनी ते एरियान आतां येलोनी हांगाच भोंवपाचे वायटांनी थंयच भोंवपाचे. हे सगळें केलां तें बंद कर. एअरपोर्ट कितें लोकांचे तुज्या बापायचो काय आनी कोणाच्या बापायचो रे. सगळ्यांनी सगळ्या कडेन वचोन भाडें घेवपाक जाता. तुमी इतल्या भोंवो नाका तितल्याक भोंवो नाका. हांगा वयर येयल्यार 500 रुपया तालाव घाल हे घाल. तूं कोणाच्या मोगान आसा ते सगळे जाण तांकां दुसऱ्या टॅक्सीवाल्यांक त्रास करतात. तसलें करूं नाका. एअरपोर्ट कोणाच्या बापायचो न्हू. सगळ्यांनी घेवनी वचोनी सगळ्यांक भाडें मेळोनी. तुमी जॉब दिना तांकां काम तरी करून आपले टॅक्सी भाडें करून पोट तरी भरूनी मरे. ते तुजे कडेन जायना. सगळे थांबून दवरल्या थंयसर. हेच लोकांक त्रास करतात तुमी आनी आमकां फायदो ना म्हणटा. तुका फायदो नासतना न्हू आज पर्यंत तुवें केन्नाच कांय करूंक ना. कॉलेजीन आसतना तुवें फायदो घेतलो. मागीर तूं यूथ प्रेसिडेंट जालो काँग्रेसीचो थंय तुवें फायदो घेतलो. मागीर तूं जिखोंक जाय म्हणून ती भानगडी केल्यो. मागीर तूं आतां मिनिस्टर जालो. तूं मिनिस्टर जाल्या उपरांत तुका मनोहर पर्रीकरान तुजेर केस घातली इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटार स्कॅम केला म्हणून. 4 कोटी वयर तुवें स्कॅम केला म्हणून तुजेर कोर्ट घातली. मागीर तूं ताका पॉलिसी करूंक भोवंक लागलो तुज्या फायद्याक लागून. ताका चुगड्यो सांगूंक लागलो मनोहर पर्रीकरान तुका अशें आनी तुका तशें म्हणून. ते चुगड्यो सांगता म्हणून हळूच मागीर काडलो तुज्या फायद्याक लागून तूं बीजेपीन गेलो. सगळीं तुजी नाटकां मरे आमकां सगळें खबर आहा. तूं ती झेतां उलयता पळय तुका युरीन सांगला न्हू. युरीन तुका सांगला कितें सांगूंक जाय तें. हांव आनी तुका सांगिना. तूं फायदो नासतना हांगा तुका मरे मनोहर पर्रीकरान म्हयनोभर भितर उडयलो पळय तेन्ना तुज्या फायद्याक लागूनच तूं मनोहर पर्रीकराचे तळवे चाटून गेलो. आनी उलयनाका कळ्ळें न्हू. तूं फायदो नासतना कितेंच करपाचो ना हें पक्कें आसा. देव बरें करूं. मॅडम म्हाका एक सांगा जेन्ना मिटर तुमी लायता तो ॲप कित्याक जाय? ॲप आनी मिटर गरज ना अशी ॲपाची. पण ॲपा मदीं हेजी भानगड आसा न्हू. तो अमित शाह तो चोरो आनी हे ते लोक तेंचे कडेन ते मिनिस्टरांक न्हू
आपको इधर धंदा देता है आपको येते अशें करून तेंचे वांगडा बरेपणान रावता आणि गोवा हे एक आमचें कशें आसा खबर आहा टुरिस्ट स्पॉट हांगा सगळे जाण येता करता म्हणजे टॅक्सीचो धंदो बरे भशेन चलता म्हणून हे लोक तशें करून एपाचें हें केलां गरज ना येदेशे गोंय ते कितें हे रे बॉम्बे दिल्ली कर्नाटक व्हडले व्हडले जे हे आहा ते येदेशे गोंयान हांकां एप जाय कित्याक जाय त्या दिल्लीवाल्या मिनिस्टराक बरेपण दवरूंक जाय म्हणून ते हाडून आपलो फायदो आनी तेजो फायदो करता म्हणजे सरकारान आपूण आनी बरो आसा हें दाखोवंक सोदता तो आनी कांय ना एप घेता